हॅलो प्रिनेश. प्रिनेशाक सकाळी सकाळी आम्ही अभ्यास दिल्लो आसा. बॅस आम्ही अभ्यास म्हणना बॅस म्हणटा आम्ही. व्हेरी गुड. तू अभ्यास कर हा. गुड मॉर्निंग मित्रांनो, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. आणि आता न्ही 11:30 जाल्ली आसा आणि माझो ब्लॉग एडिट करपाक बसताले तेही सुद्धा एडिट जाऊन आज लेट येतलो ब्लॉग. सॉरी फॉर दॅट. आणि पाऊस इतको पडटा न्ही की कालच्यान लायट बी वसत आसा. सो आता विचार केलो चला हो ब्लॉग स्टार्ट करूया. आणि येस तर चला आयज दिसभरात कित जाता ते तुमकां कळतले. प्रिनेशाक शाळेक सुटी दिली कारण कालच्यान खूप मोठो पावस पडटालो तेका लागून. आनी तुमी पळयलें आसतलें न्ही बुट्टी आयल्या ती. सो तेका लागून. ओ चल चल चल. आयज दिसभरात आसात हरशी पावस आसाच. मम्मा खंय चल्लो? प्रिनेश गेलो डॅडीगेर. आता हांव बेगीन बेगीन जेवण करपाची तयारी करता. चलो फास्ट. आयज म्हाका न्ही खूब उशीर जाल्लो आणि 11:30 जाल्ली. तेका लागून हांव ही घाई करता कारण प्रिनेश एकदां आयलो न्ही की तो मदीं मदीं लुडबूड करतलो. सो त्याच्या आदी म्हाजें जेवण जाल्लें बरें हेंच हांव पळयता. आनी हांगा न्ही हांव आमच्या रांदची कुडीचें दार केन्ना उगडिना, स्पेशली हांव एकटें आसता तेन्ना. कारण न्ही 2-3 फावटी हांवें अशेंच उगडें दवरलें दार आनी फाटल्या दारातसून न्ही बैल आयलो. आवयस हांव कितलें भिल्लें. 2 फावटी आयलो तो आनी डायरेक्ट खंय आयलो देवा कुडींत आयलो. तेका लागून न्ही हांव इतलें भिता न्ही एकटें आसता की हांव दारूच उक्तें दवरिना. हांव फक्त जनेल उक्तें करता कारण वारो कितें तरी येवपा जाय न्ही त्या खातीर. आनी तशेंय म्हाका खूब बरें दिसता जनेल उक्तें केलें की. आतां कशें पावस बी पडटा न्ही तेका लागून पावसाचो नजारो पळयत पळयत हांव जेवण करता. सो म्हाका खूब बरें दिसता आनी ग्रेटफूल म्हणटा हांव की म्हाका न्ही म्हाजें अशें स्वप्न पूर्ण जालें. म्हाका गांवांतच रावपाचें आशिल्लें आनी सकाळीं उठल्या उठल्या पक्ष्यांचो आवाज खूब बरें दिसता. कितें सांगूं, ही लायफ देवान दिली तीच म्हाका व्हडली अशी दिसता. आनी म्हाजें अशें स्पश्ट मत आसा की आपण ज्या जाग्यार आसा न्ही त्याच्यातच खूश रावपा शिकपा जाय. कारण की मनशाची लायफ ही कायम स्वरुपी नसता. तो आज आसा फाल्यां नसतलो. तेका लागून जितले दीस आसा तुमी तितले दीस हॅप्पी रावा आनी कोणा कडेन रागार जावं नाका. सगळ्यां बद्दल बरें चिंता. आनी सद्या तरी हांव हेच फॉलो करता की हांव सगळ्यां बद्दल बरेंच चिंत्ता. इवन म्हाजे जे प्यारे हेटर्स आसा तेंच्या बद्दल सुद्दां हांव बरें चिंत्ता. सो हेच हांव म्हणटा की लायफ ही एकदांच मेळटली, परत कांय मेळपाना. तेका लागून स्वताची कॅर घेया, आपल्या घरच्यांचीय कॅर घेया आनी खूश रावा. हांवें ब्लॉगींग ह्या खातीरच सुरू केल्ली कारण म्हाका बिजी रावपा जाय आशिल्लें. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट हांव न्ही घरांत अशें बेकार आसतालें. जेवण जालें की म्हाका कांयच काम नासतालें. सो तेका लागून हांवें चिंतलें की हांव कितें तरी करतलें. म्हाका भायर कांय वचपा मेळपाना. सो हांव घरांत बसूनच ब्लॉग करतलें. सो आयज म्हाका खूब बरें दिसता की तें म्हाजें डिसिजन खरेंच बरें आशिल्लें. 3 hours later. सो न्हांवन आयलें आनी म्हजें जेवण सुद्दां जालें. आनी रेसिपी तुमकां सांजची दाखयता. नाश्ता रेसिपी आसा ही, स्नॅक्स रेसिपी आसा ही. येस. आनी अजून दिनेश देवळातसून येवंक ना तेका लागून विचार केलो की तो येवन मागीर जेवया आमी. आनी आज कितें केलें जेवणाक तेय दाखयता तुमकां. लोणचें, शीत, दाळ आणि
वांग्याची भाजी या जेवपाक. 5 hours later. घोवा हाडलेले. सो आयज हांवें चिंतलें काल खावूंक ना हांवें, आयज खाता म्हटलें बरें लागतंय. हे हांव एकटें खावपाक ना, बाकीचे सुद्दां आसा तेय घातले. सांज जाली आसा आनी 5:30 जाली आनी इतली थंड आसा न्ही, हांवें फॅन सुद्दां लावना पळया. सो इतली थंडी आसा न्ही, हांगा बसले हांव. भायल्यान थंड आसा सामकें. च्या पिता, या च्या पिवपाक. हेचें प्रमोशन करना, एक काही दिसान बदलतलें. म्हाका वेगळेच जाय कप. हे नाका म्हाका न्ही, सदां युनीक अशे वेगळे अशे कप आसता पळया, ते खूब आवडटा. आणि सदां हांव तशीच कपात च्या बी पिवपाक प्रेफर करता. सो आतां कितें करतलें, प्लेन कांय ना म्हणून हे घेतलें. असो नेक्स्ट टायम युनीक कपा सकट दिसतलें हांव तुमकां. नेक्स्ट टायम म्हटल्यार रोखडे फाल्यां न्ही, वेळ आसा. हांव किचनात आयिल्लें आसा आनी आयज हांव करपा आसा पोटेटो पॉपकॉर्न. पॉप्स न्ही, पॉपकॉर्न. सो इजी आसा करपाक आनी हे इन्ग्रेडियंट्स तुमच्या कडेन असताच, तेका लागून इजी आसा करपाक. आनी प्रिनेश, आर यू एक्सायटेड? सो चला आमी स्टार्ट करूया. आनी हांवें 4 बटाट घेतल्या आनी आतां हांव न्ही जी बारीक किसणी आसा पळया तेचेर किसता. मोठे असले तरी चलता, अशें कांय ना. खंयची घे तुमी, ही मिडियम आसा तेचेर किसता. अशें येवपाचें, अशें पातळ येवपाक जाय. यो तुका दिता किसपाक. पयलीं एक हांव किसता, मागीर तूं किस दुसरो. हां घे, एका धर. हां हांगा किस असो. ना, बारीकूच किसपाचे. हय, सावकाश. हांगा बटाट्याचो किस पाडलेलो आसा आमी. आतां हो न्ही 4-5 फावटी न्ही उदकान धुवपाचो अशा प्रकारे. आनी उदकान घातल्या उपरांत उदक जेन्ना क्लियर दिसतलें पळया तुमकां, तेन्ना कळपाचें की यातलो जो वायट स्टार्च आसा पळया तो काडून उडोवपाचो. 2-3 फावटी धुतल्या उपरांत तुमकां उदक एकदम क्लियर दिसतलें, तेन्ना कळपाचें की हे आपलो बटाटो स्वच्छ धुतलो गेल्लो आसा म्हणून. आनी मागीर कितें करपाचें, गाळणीत तुमी ते गाळून घेवपाचे आनी अशा प्रकारे आमकां सुक्के अशे बटाट्याचे किस जाय. आतां ह्या बटाट्याच्या किसांतले सगळे उदक गेल्ले आसा, हे सामके सुके आसा. आतां आमी बाकीचे इन्ग्रेडियंट्स घालुया. तर सर्वात पयलीं हांव हांगा मीठ घालता, थोडेंच घालपाचें मीठ. त्या उपरांत वली कोथमीर बारीक चिरलेली. त्या उपरांत हे आसा ब्लॅक पेपर, म्हटल्यार काळी मिरी पूड इल्ली घालपाची. आनी हेच्यात सगळे जे इन्ग्रेडियंट्स आसा पळय ते हांव इल्लेच घालता. तर हांगा हे चिली फ्लेक्स घातले हांवें. त्याच बरोबर ऑरिगॅनो घालपाचे आसा, अर्दो चमचो घालपाचो. बरें, ऑरिगॅनो जर तुमच्या कडेन ना जाल्यार मिक्स हर्ब घातले तरी चलता. त्याच बरोबर हांगा हांव आतां घालता कॉर्नफ्लावर, 1 वाटी कॉर्नफ्लावर. आतां आमकां हे क्रिस्पी करपाक जाय, तेका लागून तांदळाचें पीठ घालता हांव अर्धी वाटी. आनी कॉर्नफ्लावर कित्याक घालपाचें, तेच्यान जे बटाट्याचो जो किस आसा न्ही तो असो सुटपाना, बायंडींग बरें जातलें. आनी तांदळाचें पीठ कित्याक घालपाचें, तेका लागून कारण
क्रिस्पी जाता हे पॉपकॉर्न. आमकां पॉपकॉर्न क्रिस्पीच जाय न्ही त्या खातीर. आतां हे सगळे एकजीव करपाचे आनी हेका न्ही उदक मातशें सुद्दां घालप ना, कारण की उदक घातलें न्ही जाल्यार त्याची मजा वतली. सो हेका न्ही थोड्या वेळ अशेंच दवरपाचें 2 मिनटां. तुमी पळोवंक शकता आपशीत उदक सुट्टलें तेका, कांयच करपाची गरज ना. बरें हांगा गॅसार हांवें तेल तापत दवरलेलें आसा आनी तेल तापता थंयसर हांव अशे गुळे करून घेता बारीक बारीक. आमकां पॉपकॉर्नाक पॉपकॉर्न कशें आसता बारीक बारीक, तशेंच आमी हे गुळे करता. तुमकां जाय तशें करा. एकदम बारीक करपाचें आसा जाल्यार एकदम बारीक करा, मोठे करपाचे आसा जाल्यार मोठे करा. सो माझी प्रिपरेशन जाली आसा, तेल तापलेलें आसा आनी हे पळय हे एक हांवें देव बापाचे काडले. आतां हे देव बापाक दिवया हे. आतां हे आमी देव बाप्पा खातलो. बारीक करता गॅस. बाबा काडटलो आनी खातलो. बरें कितें आसता ते देव बापाक हे करपाचें. बरें कितें नवीन करता पळय देव बापाक दिवपाचें. देव बाप्पा पॉपकॉर्न हे. तर ह्याला आता बिलकुल हात लावपाचे ना. ते आपशीत मातशे वयर कशे येतले तेन्ना आमी ह्या करपाचे. तोसर बिलकुल म्हटल्यार बिलकुल हात लावप ना. मम्मी जाऊन खावपाचे. बघूया थोडंसं बघा, हलका असं असं करू शकता तुम्ही. कितें तुमकां हां बघा आता क्रिस्पी जाल्ले आसा तेका लागून हांवें रोखडे, कारण की तेल मातशें गरमच आशिल्लें न्ही तेका लागून हें जालें. पण हे क्रिस्पी करपाचें आमकां. जालें की लल्ला खातलो न्ही रे लल्ला, सारको बस. तुका आवडलें जाल्यार आईकूय दी मागीर. सो हे असलो नाश्तो न्ही भुरग्यांक बरो चड. आणि आता पावसाचे सीझन आसा तेका लागून भुरग्यांक असले नाश्ते आवडटा. फ्रायज बी ते सदांच करता न्ही, हे असलेय करून हे मुलं आनी आवडीन खातले. हे शाळेन बटाट सोंपले. येताना बटाट घेऊन यो. याच्यावर घालूया. थांब हात लावून तुला आठवते ना चटका लागलेला. सो आता असेच हे सगळे काढता. अशाच प्रकारे हांव बाकीचेही पॉपकॉर्न तळून घेता. सावकाश खा. तुवें 1-2 खाली न्ही, कशी लागता? चल आता सो हांगा तळता. खूब बरें लागता हे. अशेंच गरम गरम दिले न्ही जाल्यार चड बरें. अशी आशिल्ली रेसिपी ही. खूब बरी लागता आणि गरम जर तुम्ही करून खात असाल न्ही जाल्यार चड बरें. म्हटल्यार अशें कोण बसले जाण तेन्ना करता न्ही जाल्यार चड बरें. नक्की ट्राय करून पळया आणि चड करून ल्हान भुरग्यांक ही रेसिपी आवडटली. सो येस. मित्रांनो, माझी रेसिपी न्ही सगळ्यांक आवडली घरात आणि सगळ्यांनी सांगले सुद्धा की आयतारा बी कर म्हणून. सो येस, आय होप तुमकां आयचो ब्लॉग, आयची रेसिपी आवडली आसतली. आवडली जाल्यार लायक, शेअर, कमेंट नक्की करा. चॅनलीचेर नवीन आसा जाल्यार सबस्क्राईब करा. मेळुया फाल्यांच्या ब्लॉगात. देव बरें करूं. गुड नायट.